आसा ते एक एक बॅड थींग जे आमच्या पॉलिटिक्सान जावपाक लागलेले आसा, अशें अशें जावपाची न्हू, बट हे जाल्लेले आसा. आनी परत एकदां हांव आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट ताणें ताका अभिनंदन करता, ज्या हिसपानी तेंच्यांनी रात दीस काम करून आयज पार्टी जी सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा, नॉर्थ गोवा सीट तर आमी 1,20,000 वोटान जिखलो. तेजेर कोणूच उलयना. आयज रिकॉर्ड मार्जिनान जिखलेले आसा. अशें इतले रिकॉर्ड मार्जिनान केन्नाच जिखोना. आयज नॉर्थ गोवासून 20सांसून सिटां पळोवपाक गेल्यार ते साफ जाल्लेले आसा काँग्रेस. तेजेर कोणूच उलयना, फक्त उलयता बारीक मार्जिनान जिखला सावथ गोवा, हेजेरूच फक्त ते चर्चा करपाक लागलेले आसा. आनी हें कारण फक्त पोलरायझेशन जाल्लेलें आसा तेच्या लागून. त्याच प्रमाणे हांव सावथ गोवा जी आमची कॅन्डिडेट आसलेली श्रीमती पल्लवी श्रीनिवास धेंपो, तेजें अभिनंदन करता, ज्या हिसपान ताणें काम केलें, रात दीस वावरली मातसो थकनासतना. आनी जे सगळे लोकांनी, आख्खे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्त्यांनी जे काम केलें, सगळ्या आमदारांनी, सगळ्या ऑफिस बेरर, मंडळ अध्यक्षांनी, तेंचें खरेंच अभिनंदन करता. सर, खंय तरी आयज तुमी सांगला की there was थोड्या लोकांनी मस्ती केल्या. Have you अप्रेज्ड your बीजेपीक? म्हणजे तुमी पणजे पणजे बी तुमच्या सीएमा कडेन बी उलोवप जाला? Have you given your fact briefing? पळय, अजून पर्यंत दिवना, कित्याक पयरूच रिजल्ट येयलेलो आसा. आयज सगळे जाण आपल्या आपल्या कामान भितर बिजी आसा. आमचो पार्टी अध्यक्ष गोंयांत ना, दिल्ली गेलेलो आसा. So within next 2-3 डेसा भितर हो जो रिपोर्ट हांवें कंपायल केलेलो आसा बूथ वायज, तो हांव म्हज्या पार्टी कडेन दितलो आनी तांकां सगळे जे फॅक्च्युअल कितें आसा पळय, जे इलेक्शनाक जाला, ते हांव तेंचे फुड्यान मांडटलो. कोणेन अगेन्स्ट काम केलें, कशें वावर जालो, हेच्या बाबतीन मारतलो. बट हे सांगता आसतना I take the responsibility of खंय तरी आमी मातशे फाटीं पडले. जी आमची जी अपेक्षा आसलेली, जे एक बाबा आमी एक 9000, 9500 वोट काडटले म्हणून जो आमचे कडेन कॉन्फिडन्स आसलो, तो खंय तरी आमी मातसो फाटीं पडलो. आमी एक 8400 वोटाचेर उरले. सो ते खंय 1000 वोटान आमी फाटीं पडले. बट तेजें कारणूय कितें आसा जाल्यार पळोवपाक गेलें जाल्यार पर्संटेज ऑफ वोटींग. कित्याक 2019 जी वोटींग आसली तेन्ना मुर्मागांव 22,000 वोटींग आसलेली, तेन्ना 16,500 वोटींग जाल्लेली एमपी इलेक्शनाक. ह्या फावटी 20,000 वोटर्स आसलेले 2024 आनी वोटींग जाली 15,000. म्हणल्यार percentage wise voting highest जाली, 75% वोटींग जाली. आनी तेच्या भितर जी आमकां वोटींग पडल्या, तेच्या भितरूय आमचो रायज जाल्लो आसा मुर्मागांवान as far as percentage. So हेजे भितर म्हाका दिसना खंय तरी आमी चड फाटीं पडले अशें ना. It was equally, कित्याक मुर्मागोवा तालुक्यान जर आमी पळयलें, वास्को, दाबोळे आनी मुर्मागोवा इक्वल लीड दिलेली आसा तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन. तेजे भितर खंय तरी दुबाव, बट खंय तरी एक मनाक सॅटिस्फॅक्शन ना जे आमी अपेक्षा दवरलेले. बट हेजे कारणां खूब आसा. आमी केन्ना चिंतून आसले जे आपल्याक खूब जाण आमी पळयताले, कितें आमी भारतीय जनता पार्टीक लागून वावर करतले, आमी तेज्या लागून काम करतले, आमचे देशाचे लिडर श्री नरेंद्र मोदीजीक लागून काम करतले, अशे उलोवपी लोक आसलेले. तेंच्यांनी खंय तरी ह्या पार्टीच्या फाटल्यान खंय तरी सुरो भोंकलेलो आसा, खंय तरी मस्ती केल्लेली आसा. आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता काही कारणां आसा, तेज्या लागून खंय तरी हे फाटीं पडले. बट ते सगळे हे पॉलिटिक्सान आसतात, सो तेजेर चड ना उलयता. हे जे कोणान कितें केल्लेलें आसा, तांकां तेंचेर कितें एक्शन घेवंक जाय ती पार्टी डिसायड करतले. म्हाजें जें कार्य आसा आनी काम आसा हे मुर्मागोवाक, जे लोकांनी आमकां 5 वर्सां दिल्लेली आसा, ही 5 वर्सांक लागून फुडली उरलेली 3 वर्सां जें म्हाका काम करूंक जाय तें हांव काम करीत रावतलो, खंयसरूच डिसअपॉयंटमेंट घेयनासतना. कित्याक म्हाका खबर आसा, लायफान हांवें खुबशी डिफीट पळयलेली आसा आनी ह्या डिफिटांसून कशें पॉझिटिवली काम करप आसता तें म्हाका खबर आसा. आनी it is a lesson not only for me, for the people of म्हाजे सगळे जे वांगडी म्हाजे आसा, कार्यकर्ते आसा, तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता हांव, कितें आमी जे पर्यंत लोकांची कामां करना, जे पर्यंत लोकां कडेन पावना, ते पर्यंत लोक खंय तरी आमच्या विरोधाक रावतले. हे जावचें न्हू हेन फुडें आनी लोक आमच्या बरोबर रावपाक लागून. विरोधीक आसतलेच. पॉलिटिक्सान तुका विरोध करपी आनी ऑपोजीट ग्रूप आसता. सगळे तुजे कडेन वांगडा येतले, 100% लोक येतले अशें केन्नाच नासता. बट आयज पॉलिटिक्सान विक्ट्री is victory. तो मागीर एक वोटान तूं डिफीट जा या 100 वोटान डिफीट जा या 1000 वोटान डिफीट जा. कित्याक हांवें पळयलेलें आसा, हांवें जे हांव डिफीट जालो तेन्ना 300 वोटान डिफीट जाला, 70 वोटान डिफीट जाला आनी 2000 वोटानूय जिखला हांव. सो हे सगळें म्हाका खबर आसा आनी I take it very sportingly आनी पॉझिटिवली घेवन वचोन फुडलें जें कार्य करूंक जाय, काम करूंक जाय, तें हांव काम करीत रावतलो. आयज आख्ख्या मुर्मा गोवाच्या लोकांक हांवें एक खंय तरी वांगडा दवरलेलो आसा. आयज लोकां मदीं जो भंय आसलेलो तो भंय काडून उडयलेलो आसा. बट अशे थोडेशे जे लोक मस्ती करता आनी जे खंय पार्टीच्या अगेन्स्ट वावुरला तांकां खंय तरी टायम येयलेलो आसा, तेंचेर बडी मारपाचो टायम येयलेलो आसा आनी ही बडी तेंचेर मारपाची गरज आसा. हांव पार्टीकूय सांगतलो आनी म्हाज्या लेवलूय हांव हें काम करून घेतलो.